मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज फ्रेंडशीप डे, सो तुमकां हांव विश करता म्हाज्या पद्दतीन. ऐका, रक्ताची नाती नसतानाही मनात घर करणारे मित्र म्हणून हक्काने योग्य मार्ग दाखवणारे माझे जिवलग सगळे सोबती यूट्यूब मित्र दिनाच्या तुम्हा सर्वांना हार्दिक शुभेच्छा. आयज हांव मातशें फ्री आसा, कारण आयज अद्विकाली आजी आयिल्ली आसा. आजी म्हटल्यार म्हाजी मम्मी, ती आयिल्ली आसा. अद्विकाक थंडी जाल्ली न्ही, आनी मातसो ताप आयिल्लो. आतां बरो आसा. सो ती ताका लागून खबरीक आयल्या. तिका रोखडें टेन्शन जाता, तो बरो ना जातकूर. ती फोन करीत रावता म्हाका, सद्दां फोन करता खबर घेवपाक तेजी. आनी तिका तशें परत येवपाक मेळना, कारण तिचें शॉप आसा. सो ती आयज शॉप तिचें बंद करून आयिल्ली आसा. सांजची वता म्हणटा. पळोवया, रावता जाल्यार रावली, नाजाल्यार वतली. आनी आयज अद्वीक तिच्याच वांगडा आसा. तो सामको खूश आसा. ती येतकूर सामको खूश जाता आनी ती बी ताका घेवनूच बसता. सो हांव मातशें आयज फ्री आसा आनी आतां म्हाका रांदपाक जाय. पळोवया आयज कितें करपाचें. मागीर मेळटा तुमकां. चला, बाय. आयज करया अद्विकाचो लंच. कुळिदाचो रोस करता अद्विकाक. गॅसीर तोप दवरला, तातूंत घालया 1 चमचा तूप, गांवठी तूप. मागीर तातूंत घालया 1 लसणीचें पाकळी. मागीर घालया थोडोसो कांदो, चड घालप ना. मागीर घालया थोडोसो टमाट, हे असो. मागीर तो बरो परतून घेयात. मागीर घालया हातूंत चिमूटभर हळद, चिमूटभर जिरे पावडर, चिमूटभर हिंग. जाय जाल्यार तितून तुमी करबिल्याची पानां घालूं शकता. म्हाजे कडेन नाशिल्ली म्हणून घालूं ना. परतून घेयात. मागीर घालया सयेचो रोस. 1 वाटी सयेचो रोस काडिल्लो हांवें, तो घातला. मिक्स करून घेयात बरें. मागीर तातूंत घालया कुळिदाची पावडर. हे पळया 1 चमचो घातला हांवें. पळया कशी कुळिदाची पावडर हांवें कशी केली ती हांव तुमकां मागीर सांगता. पळया कुळिदाची पावडर अशी दाट जाता, ताका लागून तातूंत थोडें घालपाचें उदक. पळया उदक घातलें आनी बरें मिक्स करून घेवया आतां. पळया अशें मिक्स करून घेयात. आनी तितून आतां घालया आमी थोडी चिमूटभर मिरी पावडर, कारण आमी तिखसाणीक कांय घालना न्ही, सो चिमूटभर घालप, चड घालप ना. पळय आतां मिक्स करून घेयात. आनी आतां तातूंत घालया कोथिंबीर बारीक चिरून, टेस्टिंगाक लागून मातशी टेस्ट येता. बरी मिक्स करून घेयात. आनी आतां तें आमकां शिजपाक जाय. 1 7-8 मिनटां शिजपाक दवरुया. झाकण धांपया आनी शिजपाक दवरुया. आनी हें पळया शिजोवन जाल्लें आसा. अशें इतलें दाट जाता. हें पळयात. आतां कुळिदाचो रोस रेडी आसा. तुमी रोस शीता बरोबर भरयल्यार जाता. आतां हांव ताका शीता बरोबरूच भरयतलें. रेडी आसा. काय बरो जाला तो पळयात. असो जाता. तुमकां जाल्यार आनी दाट करूं शकता. आतां हांव तेजें शीत रेडी करून घेता, स्मॅच करून घेता. हें पळया आतां रेडी आसा तेजो लंच. स्मॅच केल्लें शीत, तातूंत तो रोस घातला आनी आतां तेजें लंच रेडी आसा. हाय गायज. जाल्ली आसा सांजची 5 आनी आतां अद्विकाची आजी वता म्हणटा घरा. सो तिका आमी सोडपाक वता. एक्चुली तिका हांवें सांगलेलें फाल्यां चल म्हणून, कित्याक ती आसल्यार मातशें म्हाका बरें पडटा. पूण ती म्हणटा घरा काम आसा आनी दुकान बंद दवरचें पडटा न्ही, ताका लागून ती वता म्हणटा. मागीर केन्ना येता म्हणटा. सो आतां तिका आमी पावपाक वयता. चला, मागीर मेळटा हांव तुमकां. आत्तां हे पळया आमी मम्मीक पावन आयिल्ली आसा. आनी आतां हांव व्हिडिओ एंड करपाचें आसा. व्हिडिओ एंड करच्या पयलीं हांवें कुळिदाची पिठी पावडर कसो केलो तो सांगता. कुळीद हाडलो घरा, हांगच्यान शॉपा वयल्यान हाडलें. भुसारी दुकानार मेळटा. कुळीद म्हटल्यार कितें तें तुमकां कळटलें. कळना जाल्यार हांवें फस्टूच फोटो घातलेलो आसा. इवन शॉपार वचून तर कुळीद दी म्हणून सांगल्यार ते दिता. थोड्यांक खबर आसतलें, थोड्यांक खबर आसपाना म्हणून सांगता. कुळीद हाडलें. मागीर तें बरें धुवपाचें आनी भिजत घालपाचें.
भिजत घालून दुसऱ्या दिसा मागीर कोंब काडपा लागून ते बरे एका बऱ्या कपड्यान बांदून दवरात कोंब येवपा लागून. मागीर कोंब काडटकूच ते सुकपाक जाय, बरे 2-3 दीस सुकयात. सुकल्या नंतर बरे सुकपाक जाय. सुकल्या नंतर ते बरे भाजात कायलीन, बरे भाजपाक जाय. अशें म्हणजे आवाज येवपाक जाय भाजतना. मागीर ते वांटून घेयात आनी पावडर करून दवरात. आनी कुळीद खूब बेस्ट आसता हेल्थाक सुद्दां. इवन कुळिदाचो रोस आमी करून खातात, बरें लागता. सेम आमी आतां मुगा गाठी करता तशेंच करप, बरें लागता तें. आनी भुरग्यांक तर खूब बेस्ट आसा, हेल्दी फूड आसा तें. सो तुमी हाडात, करात आनी म्हाका सांगात, बेस्ट आसता तें. आनी कुळीद म्हटल्यार तुमकां कळ्ळेंत न्ही कितें आसा तें, थोड्यांक खबर आसपाना. आनी खबर आसा जाल्यार कमेंट करून सांगात, खबर ना जाल्यारूय कमेंट करून सांगात. आनी रेसिपी तुमकां दाखयल्लीच आसा हांवें कशी करप ती. सो आयचो व्हिडियो हांगा एंड करता. आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. असोच तुमचो मोग आसूनी. अशेंच तुमी म्हाजे व्हिडियोज पळयत रावात आनी म्हाज्या चॅनलाक फॉलो करीत रावात. आनी आयचो हांव व्हिडियो हांगाच एंड करता. चला तर फाल्यां मेळया एक नवीन व्हिडियो घेवन. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.